मोगाच्या बाबणीनो आयचो विशय ह्या नोवेनाचो आनी आमी जाणो ह्या दिसांनी मिसाच्या बलिदानाचेर आमचे नियाळ जातात. मिसाचें बलिदान आमच्या जिवितांत आमी कशें जिवंक जाय ताचेर. आनी आयचो विशय जावन आसा मिसाचें बलिदान आमची नोसोणीचें बलिदान. म्हणजे आमचें जिवीत मिसाचें बलिदान बदलता. युक्रिस्ट ट्रान्सफॉर्म्स आवर लायफ. जाल्यार मोगाच्या बाबणीनो मिसाचें बलिदान आमचें जिवीत बदलता. हो अनुभव आमचो जोण एकल्याचो जाला गाय म्हणत हांवें सुरवातेकूच प्रश्न केलोलो. खरेपणी आमकां ही शक्ती मिसाच्या बलिदानाची लागता आनी आमी हें मिसाचें बलिदानांतल्यान आमचें मनां काळजां जिवीत बदलता आनी बदलूंक जाय. जाल्यार जायते पावटी आमचें जिवीत नियाळटना नदर मारतना आमचे एटिट्यूड्स, आमची चिंतनां, आमची उतरां जीं आसात, आमच्यो कोरण्यो ज्यो आसात, आमची मनां जीं आसात तींच आसात. बदल्ल्यांत आमचें जिवीत इतल्या वर्सां मिसांत भाग घेतला, जेजू खाला, जाल्यार आमी आमचें जिवीत आदलेंच तुमचें संबून घरांत पळयात, शेजऱ्यां मदें तुमचें संबून पळयात, ते एटिट्यूड्स आसतात ते पळयात. नॅगेटीव चिंतप दुसऱ्यांची, जेलसी करप दुसऱ्यांची, वायट चिंतप दुसऱ्यांची, नेणारपणान लोकांच्यो खबरो उलोवप, नको आसतना तूं पळयताय आनी लोकांचें कितें कितें उलयताय, जाल्यार आदलें जिवीत तेंच आसा. लोकांच्यो खबरो करप तेंच आसा. आनी आमी मिसाक वर्रान भाग घेता. फेस्तो नोयना परबो वर्रान आमी कोत्ता. कितें जाता? राती कोणा सांगाताक हांव आसलोलो आनी तो म्हणटालो, फादर आमी क्रिस्तांव मदें इतले जेलसी, कोणाक दुसरो एक क्रिस्तांव शेजारी पासून वयर चडलो ताका नाका, इतले आमी एकामेकाचें वायट चिंत्ता. आनी असो म्हणटालो. आनी हे क्रिस्तांव गोंयकारां मदें चड घडटा. हांगाच न्हय फादर, हें दुयेंस जेलसीचें एकामेका मदें क्रिस्तांव मदें पळय आसा, हें जेलसीचें दुयेंस आतां हूंय UK पावलां. कित्याक गोंयकार थंयसर भरल्यात. आनी तो म्हणटालो थंयसर तरी पावन लोक सुदरोंक जाय आसले. थंयसर आनिकूच चड तें जेलसी, कोण कोणाक पळयनात. गोंयकारांक कोण मातशें वयर चडलो दुसऱ्याच्यान पळोवंक जायना. आनी मागीर तो अशें म्हणटा. एक दीस खंय ताका कोणें एका कोंकण्यान म्हणलें, आरे तुमच्या इगोजांनी तुमकां इतली शिकोण मेळटा, तुमच्या मिसांक तुमकां कितलें बऱ्यो वस्तू मेळटात, आमकां त्यो मेळनात. आमकां कांय कोण प्रवचन करिना, तुमचे भाशेन ती मिसां नात. आमकां मेवलोले जाल्यार आमी कितले व्हडले जावपाचे, कितले बरे जावपाचे. पूण आमकां कितले शर्माव सांगून गेले, कितलेच रितीर केले, कितलीच मिसां आमी जोणेकली भोगतीन येतात, पूण जिवीत थंयच आसा. कित्याक आमचें सुदारप जायना? जाल्यार हे मिसाच्या बलिदानांत शक्ती ना? ना, मिसाच्या बलिदानांत शक्ती आसा. पूण ती शक्ती आमकां कित्याक लागना? कित्याक तूं एके भाशेन तयार जायनाय. दोन वस्तू तूं वळखून घेनाय हें मीस कितें पळय तें. You do not recognize what the power of the Eucharist is. तूं सजमून घेनाय मीस कितें पळय तें. You do not know what Mass is all about. हें मीस कितें तें सजमून घेनाय. आनी दुसरे सुवातेर तुजो एप्रोच, मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवपाचो तुजें मन, एप्रोच, हांव कसो मिसान वचून भाग घेतलो, ही तयारी आमची जायना. आनी तें मन घेवन येनात. हांव मिसांत येता देवाक भेटोवंक. देवाक भेटल्या उपरांत कोणाचें जिवीत बदलो नासतना आसा
Is there anybody once if you meet God, your life has to be transformed. तुजें जिवीत बदलोकूच जाय देवाक मेळ्ळा जाल्यार. सो हांव देवाक मेळोंक वेता ह्या मिसाच्या बलिदानांत. हें मन आमचें कितें जाता जायते पावटी तुमी दोतोरासर शिंवेतात आनी थोड्या दोतोरांचेर तुमचो इतलो विस्वास आसता ताका मेवल्यारच तुमी बरी जातात. वखदां मागीर सोड खबर कित्याक एके भाशेन तो विस्वास बसलेलो आसा. एक मन तुमी घेवन येयात त्या दोतोराचो शिवसोत हांव बरो जाता. एक मन थंयसर तुमी क्रिएट एप्रोच हो क्रिएट केलेलो आसा. ते भाशेन आमी कायदे पाळटाव मिसांत येवन आमचे रिती रिवाजी आमी पाळटाव. मीस रीत न्ही, मीस आपूण, मीस म्हजें जिवीत हांव जियेता. तुजें जिवीत तूं जियेंक जाय. मीस म्हणटा तुजें जिवीत एक रीत न्ही. ती रीत म्हणजे कितें रिच्युअल्स आमी म्हणटा. रिच्युअल्स म्हणटात ते कितें थंयसर ते दुसऱ्या धर्माच्या नांवान तुमकां शिकयता. थंयसर ते कितें करपाचें आसात, ती मंत्रां म्हणपाचीं आसात, ती कितें मागणी म्हणपाची आसात आनी ते कितें कितें करपाचें आसा तें केलें. पूण ते लोकांक कांय सजमान त्या बाबड्या ओगीच आसतात. तूं तुज्या ग्रुपाचें कर, आमी कितें दिवपाचें तुका दिता तूं कर, हांव ओगीच रावता. ताका रिच्युअल म्हणटात. मीस रिच्युअल न्हूय, मीस तुजें बलिदान. जितलो तूं भक्तीन मोगान तिवसपणीन आनी ती भावना उत्पन्न करून तें मन उत्पन्न करून की हांव देवाक भेटूंक येता. तुजो पळय एप्रोच आसा त्या एप्रोचा प्रमाणे यो डिस्पोजल आमी म्हणटा त्या प्रमाणे ह्या मिसाच्या बलिदानांतलो फळ तुका मेवतलो, नाजाल्यार मेळचें ना. कित्याक जायते पावटी आमी दोतोर पासून आमकां वखदां दितात. ती दोन तरांची वखदां आसतात. एके थोडी फेक वखदां म्हणून आसतात, ताका प्लासिबो म्हणटात आमी. आनी दुसरी आसा ती खरेंच तातूंत वखद आसता. जायते पावटी दोतोर ते बेश्टी वखदां दितात. पूण कितें जाता आमी ते गुळयो वखदूच म्हूण पळयतात पूण आमी घेतात. पूण तातूंत कसलेंच इफेक्ट आसूना, तातूंत कसलेंच वखद आसूना. पूण वखदा भाशेन ती दिसतात ती फेक प्लासिबो. पूण घेतल्या उपरांत आमकां लागना. कित्याक तो विस्वास त्या गुळ्यांचेर आसलेलो. तेच भाशेन मिसाचें बलिदान हो आमचो एप्रोच, आर एटिट्यूड, आमचें डिस्पोजल, आमची तयारी जावं जे लोक मीस सुरू जाले उपरांत जरी तर येतात जाल्यार कसली तयारी तुमची जातली. जायते पावटी पळयता लोक लेट येतात मिसांत, जाल्यार कसली तुमची तयारी आसा, कसलो तुमचो एप्रोच आसा. आयज लोक ह्या दिसांनी PPC लागीं आमचे मेंबर्स आसा तांचे लागीं झगडटात, सजमनात म्हाका रातचेंच मीस जाय, म्हाका हेंच मीस जाय. अरे बाबा जायना, 100 लोकांक वयर घेवपाक जायनात. ना सजमनात आमी मिसाक येवचे नात. कसल्यो दादागिऱ्यो ना, म्हजी भुरगीं आयकून तांकां तेंच जावंक जाय. कितें तुमी चिंतात नियाळटात. मीस एकूच, खंयच्याय संवसारांत वसात, खंयच्याय वेळार ते आयकात. कोणी ती परबो जायत, फेस्तां जायत, मरणां जायत, कसलें जायत, पूण तें मीस तें एकूच. आमचे एटिट्यूड्स बदलोंक ना, पूण ह्यो रिती रिवाजी आमकां जाय. नियाळ करात. आमकां देवाचें उतर मेळटा कुरिंथकारांत, पयल्या कुरिंथकारांत आनी 11व्या वरांत 27-28 वळेंत कितें बरयलेलें आसा तें हें. जेन्ना तूं मिसाच्या बलिदानांत भाग घेताय आनीक जेजूचें मांस रगत तूं खाताय आनी पियेताय, आनी जरी तर मांस आनी रगत जेजूचें तुवें घातला म्हणजे कुमन्या तुवें घेतला इन एन अनवर्दी मॅनर, म्हणजे कितें तुजी तुवें तयारी करिनासतना इन एन अनवर्दी मॅनर यू विल बी गिल्टी ऑफ प्रोफेनिंग द बॉडी एंड ब्लड ऑफ क्रायस्ट. म्हणजे कितें तूं तुजेर मालदिसांव घेता. कित्याक तुवें तयारी करूंक ना तुजी कुमन्यां घेवपाक. मिसाच्या बलिदानाक तुजी तयारी जावंक ना, तेन्ना तुजेरूच वायट तूं देंवन घेताय. कित्याक हांगासर आसा तो कोण? तो देव. तुजी तयारी जावंक ना. कुमसार केन्ना केल्ली ती आमी खबर नात. कितलें वायट तुजें जिवीत तूं जेलां तें तुका खबरूच ना. कुमन्यां घेतात. आमचेर माल दिसांक पडटा म्हूण देवाचें उतर
वाचात पयल्या कोरिंथीकरांत 11 27 28 29 30 ओळयो वाचात बरयलोले आसा. ताचे उपरांत let a man examine himself and so eat of the bread and drink of the cup. कितें पयले एका तुमी मिसान भाग घेतना आपणाचेंच जिवीत पयलें नियाळात. खंय हांव आसा, कितें म्हजें जिवीत आसा, हांव ह्या जेजूक घेवपाक म्हजी तयारी जाल्या, हांव वदी आसा, हें म्हाका सोबता जेजूक घेवपाक काळजान. कित्याक देव तो प्रसाद न्ही तो. एग्जामीन कर म्हणटा, तुजें नियाळ कर म्हणटा, तुजें जिवीत तूं पळय पयले सुवातेर की काळीज जेजूक तयार जालां घेवपाक, तुजी कूड तयार जाल्या तुजी घेवपाक जेजूक. आनी मागीर मागीर पावलो बरोवन अशें म्हणटा, For anyone who eats and drinks without discerning the body eats and drinks judgment upon himself. जो कोण हें जेजूचें मांस, देवाचें मांस, हें जेजूचें रगत, देवाचें रगत, हें मनान धरिनासतना जो कोण खाता आनी पियेता, तो आपणाचेरूच खंय जजमेंट हे भाशेन आमकां देवाचें एक पनिशमेंट येता. आनी मागीर फुडें म्हणटात, आनी हाकाच लागून खंय जायतीं जाणां मरोन गेल्यांत, कित्याक ताणें सारकें मिसाच्या बलिदानाचो वर्थ तांकां नासलो, कुमन्याचो वर्थ तांकां नासलो. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनो, कसलें आमचें जिवीत. जेजू जुवांच्या शुभ वर्तमानांत आमकां सांगता, म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. म्हजें मांस जो कोण खाता आनी रगत पियेता तो सासणाक जिव आसतलो. म्हणजे देवान जेजून आपलेंच मांस रगत आमकां दिलां. कित्या पासत, कित्याक आमी ह्या संवसारांत जियेतना जेजूचें मांस रगत खावन आनी पिवन आमी आमचें जिवीत बदलीत हें एके भाशेन करप्ट जिवीत, हें वायट जिवीत, ह्यो वायट आमच्यो कुड्यो तें बदलोंक जाय. जितले पावटी मिसान भाग घेता तितलेय पावटी म्हजें जिवीत बदलोंक जाय, नितळ जावंक जाय, पवित्र जावंक जाय. आनी एका वेळार एका दिसाक हांव देवाचो खरो पूत कसो जावंक जाय, धूव कशी हांव जावंक जाय. आनी मागीर देवाचो पूत धूव जाली, तूं स्वर्गीय पावलो. हें जेजू आमकां दिता ह्या दिसाच्या बलिदानांत. कित्याक आमी जायते पावटी जाणा, आतां आमी जायतो लोक आमची भलायकेचेर, हेल्थाचेर नदर चड मारतात. वी आर कॉन्शियस ऑफ आवर हेल्थ. आनी मागीर दोतोर तुमकां सांगतात उमकें जेवण खावंक जाय, उमके वस्तू खावंक जायनात. कित्याक उमके वस्तूक उमके वस्तू आसतात. उमक्या जेवणांत उमके विटामिन्स आसतात, उमक्या जेवणांत उमके आयन आसता, आनी कितें आसता, साखर आसता, कोलेस्ट्रॉल आसता. सो ती एवॉयड करूंक जाय. तुका ना जाल्यार ती वस्तू तुवें खावंक जाय. म्हणटच ती वस्तू खाता, ती वस्तूचे भितर उत्पन्न जाता. बीटरूट खालें जाल्यार खंय रगत जाता. म्हणटच ह्या बीटरूटान तें रगत जावपाची ती शक्ती आसा. पूण ते बीटरूट खायत म्हणटा जांचे लागीं रगत ना. जेवणांनी इतले वस्तू जरी तर आमच्या कुडीक भलायकी दिवपाची वस्तू आसात. जेजूचें मांस रगत खावन आनी पिवन इतलीं वर्सां देवाचें सोयम तुज्या भितर, तुज्या जिवितांत भितर सरलां. बीटरूट खालें जाल्यार कितलें रगत जातलेंच भितर. पूण जेजू खावन खावन आमी इतलीं वर्सां देवाचें सोयम म्हज्या भितर आयलां, हांव देवा भाशेन जायत गेलां अशें म्हणटात. यू बिकम वॉट यू ईट. जें तूं खाताय तें तूं जाताय. आनी एक्चुली ट्रू. ताकाच लागून डायट्स आमकां दिल्ले आसतात. जी वस्तू खाता ती वस्तू जाता. म्हणजे जी वस्त तातूंत आसा ती वस्त तुज्या कुडीन भितर सोदता. कुमन्यांत कोण आसा, देव आसा जाल्यार देव तुज्या भितर काळजांत भितर सोदता. जाल्यार तूं देवा भाशेन जावंक जाय. तुजें मन, तुजें जिवीत, तुजें चिंतपा, तुजीं उतरां, तुज्यो करण्यो जेजू भाशेन त्यो जावंक जाय. जेजू देवाचो पूत म्हणटा आमी देवाची भुरग्यां भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. आनी हें सगळें जाणो जावन पासून आनी वरान जेजूक घेतात ते जेजूक इन्सल्ट.
ते देवाक इन्सल्ट म्हणजे कितें तूं कसलें जिवीत जेलाय तुजें जिवीत चिंतना बितना वायट सगळी आसा आनी तूं कॅर करिनात आनी येवन वर्रान कुमन्याक गेला देवा लागीं खेळटाय. नेणारपणान आसा भुरग्यांक गेले आमचे सजमोन भुरग्यांक मिसाच्या बलिदानाची वळख ना आमी सजमोन घेता तुकाय वळख ना कित्याक वळख ना मिसाच्या बलिदानाची तुका कित्याक वळख ना. यू डोंट वॉन्ट टू नो पवित्र पुस्तक आसा मिसाचेर जायती आमकां वळख ना जाल्यार पासून भावार्थान तरी थोडी वस्तू आमकां सांगलोल्योच. कुमसार बी जायनासतना कुमन्याक घेवपाक जायना म्हणून आयज काल तें कांय ना कितल्या जाणांनी कुमसार केलां. इन्सल्ट कोत्ता देवाक इट्स अ सॅक्रिलेज आमी म्हणटा न्ही आमी कुमन्या जमडीक पडोंक दिनात कुमन्या कुडके पासून डस्ट पासून कुमन्याचो जमडीक पडोंक दिनात कित्याक सॅक्रिलेज पवित्र देव तो इतले ताका आमी आमचे हात आनी आमचे नितळसाण आल्तार धये फूल आसतात इतले पवित्र दवरतात कित्याक देव तो ताची सुवात पवित्र देव ज्या सुवातेर देव ती सुवात पवित्र आल्ताराचेर दया फूल कपडे आसतात सगल्यो ह्यो वस्तू आमी कोणाच्या हातान घालूंक दिनात कित्याक त्यो पवित्र केल्ल्यो आसात. आनी तुमी आसात पवित्र त्या जेजूक घेवपाक नियाळ करात. सोजमी ना सोजमोक सोदिनात. वी डोंट वॉन्ट टू लर्न आवर थिंग्स. नेणार लोक पासून आपल्या कुड्ड्या भावार्थान आनी भक्तीन देवाक वळखून आपल्या जिवीत ती जेताली पूण आमी आयज आमचेरूच वायट आमी मागून घेता जेन्ना आमी हे भाशेन सॅक्रिलेज म्हणजे जेजूक आमी इन्सल्ट कोत्ता. ताकाच लागून मोगाच्या बाबडीनो तुमी जाणात हातूंत कोण सेंट जॉन मेरी वियानी म्हणटालो तूं जाणा तूं कोणाक खाताय तूं जाणा तूं कोणाक खाताय म्हणजे तूं देवाक खाता म्हणून जाणो आसलो त्या सुवातेर तुका हार्ट अटॅक येवन तूं मरोंक जाय म्हणटा तो. देवाक खाताय तूं कितें दुकराचें मांस खाताय तो उंडो खाताय देवाक खाताय देवाचें मांस तें आनी हें तूं सजमोल्ली जाल्यार त्या सुवातेर आमकां आमी मरोंक जाय आसलो म्हणटात जो आमारी वियांनी. तो एके भाशेन कितें म्हणटा हार्ट अटॅक येवन न्हय पूण देवाच्या मोगान आमी मरोंक जाय आसली. देव म्हाका इतलो दिता हें मन घेवन आमी मरोंक जाय आसली. द होल पॉयंट इज युअर अवेरनेस what Eucharist is, your approach, your disposal, your preparation, and your knowledge about the Eucharist. That transforms us. म्हणजे कितें मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवच्या आदी तुजी तयारी तूं बरें मौन घेवन आयलाय भक्तीन मोगान आयलाय तूं जाणा तूं कितें कोत्ता तूं कितें खाता कितें पियेता ह्या मिसांत तूं कितें कोत्ता तें तूं जाणा आनी शिकोवन तुका आसा त्या प्रमाणे तूं भाग घेताय तेन्ना ह्या मिसाच्या बलिदानांतलो फळ आमकां मेवता. आयज नियाळ करात तेंच घरांत वयतलीं तेंच जिवीत जियेतलीं तींच चिंतना तींच दुसऱ्या सोबें मोगाच्या बाबडीनो मिसाच्या बलिदानांत आमकां भोगसण्याची शक्ती मेळटा. पयले सुवातेर मीस सुरू जातनाच आमी कितें कोत्ता आमी मीस सुरू जातनाच आमी पयलो आमचे चुकीचें भोगसणें मागता. मिसाचो पयलो भाग भोगसण्याचो भाग आनी भोगसणें मागतना मोगाच्या बाबडीनो आमी कितें कोत्तात भोगसणें घेतल्यार आनी दिल्या शिवाय आमी फुडें वचना. काल तुमकां सांगतलो एके भाशेन महिमा देवाक हें गायन आमी म्हणटा त्या टायमार जेजूचो जोल्म आमी समरुपता मिसाच्या बलिदानान. आनी महिमा म्हणच्या आदी कितें आसा आमी पातकाचो उडास करून पातकाचें भोगसणें मागता हांव पातकी म्हणून. कित्याक हांव पातकी म्हणले शिवाय भोगसणें मागले शिवाय एकामेकाक तें भोगसणें दिले शिवाय आमच्यांनी फुडें जेजूक जल्माक हाडूंक जायना. तुजें भोगसणें जाल्या शिवाय थंयसर देव तुज्या जिवितांत येवचो ना. ताका लागून पयले सुवातेरूच
मिसाचो पयलो भाग बोगसोण्याचो भाग, पेनिटेन्शियल रायट. पेनिटेंट म्हणजे कितें? हांव पातकी म्हणून वळखून घेवन त्या वेळार सायबा हांव तूं म्हजे सरशी रावंक म्हाका हें सबना. हांव पातकी म्हणून पेद्रून खंय उडी मारले उदकांत जेजूक वळखिल्ल्या उपरांत. ते भाशेन जेजूक अनुभवच्या आदीं, जेजूक आमच्या मदें अनुभवच्या आदीं तयारी जावंक जाय. ताकाच लागून हें हांव पातकी मागणें सुरवातीकूच आसा पेनिटेन्शियल रायट जो आसा. ताजे उपरांत तूं नितळ जालोय, पवित्र जालोय, देव हाजीर जाता, देव तुज्या कुडीन भितर सोदता. म्हणटूच हांव पातकी आमी जायते पावटी म्हणलां, कितलेच पावटी आमी म्हणलां हें मागणें. कितें हें हांव पातकी मागणें आयज तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. हांव पातकी सोर पुदेदार देवाक पयलीं हांव देवाक सांग, सायबा हांव पातकी. आनी मागीर सांगता, आनी तुमकां भाव भयणीनो. कोणाक सांगताय तूं हांव पातकी म्हणून? भाव भयणीनो, म्हज्या शेजऱ्यांक, म्हज्या गोच्च्यांक, जांकां हांवें दुखयलां, जांकां हांवें त्रास केला, तांकां हांव सांगतां. एके भाशेन कितें करूंक जाय? जरी तर तो मनीस थंयसर बोगलेक आसा, सांग भाव भयणीनो म्हणून ताच्या दोळ्याक पळय. दूख घेवन तुका हांवें त्रास केला, तुका हांवें दुखयलां, तुका हांवें वायट केलां. हें हांव पातकी नियाळल्यार हें मागणें इतलें सोबीत सुंदर पवित्र आत्म्यान तें आमच्या पुर्वजांक शिकयलें आयज आमी म्हणटा. पूण एक एक उतर हांव पातकी म्हणटा दोळे धापून. अरे भाव भयणीन म्हणटा तर पळय, तुजो भावाक तुवें दुखयलां ताची नदर मार. बोगसणें दिवंक जायना म्हणटा कशें जातलें? तुका व्हरतूच ना जाल्यार तुज्या जिविताचो आनी मागण्याचो. इट इज इजी टू आस्क गॉड फॉरगिव मी, देवा म्हजी काकलूत कर म्हणून देवा लागीं. तो देव तुका दिसोच ना जाल्यार तें इजी. पूण दिसता ताचे लागीं ताचेर नदर मार आनी सांग म्हाका बोगोस म्हणून. हेंच तें मागणें हांव पातकी म्हणटात तें. कुतात तुमी? म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, नियाळ कर. आतां मनान चिंतून चिंतलां, थोड्यान उच्चारलां, वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. मग अशा बावडी न्हू हातूंत वचना. पूण इतलेंच एकूच भाग आमी त्याच घडयेक त्याच सुवातेर पवित्र जातल्यात मिसाच्या बलिदानांत, जेन्ना खरेंच तूं तुजें दूख ओळखून घेताय, देवा लागीं बोगसणें मागताय आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागताय. जायना एटलिस्ट ताचेर नदर मार. तुवें जाका दुखयला ताका तरी तुज्या तकलेंत हाड, मनांत हाड. आनी मनांतल्यान तर म्हण हांवें कालच्या दिसाक अमक्याकूच दुखयलां, बायलेक दुखयलां, घोवाक दुखयलां, भुरग्यांक दुखयलां, शेजऱ्यांक लागीं हांव झगडलां. भोगोस सायबा म्हाका ताचो उडास कर, तांचे पासून माग. ह्या वेळार आसात ही मागणी सगळी. तुमी पवित्र जायनात त्या घडयेक तो देव तुका हाजीर जायना. जाणें खरीच तयारी केल्या ताकाच हो देव मेळटा. जो कोण आपले इफ यू हॅव कम विथ रायट एटिट्यूड फॉर द मास, देन ओनली यू एक्सपिरियन्स हिम. जाल्यार तुमचें सदांचें मीस म्हणजे सदांचें एक सायकोलॉजिकल थिंग. मिसाक गेल्यार म्हाका आज बरें स्वता, मिसाक वचना जाल्यार म्हाका बरें दिसना. तुमगे कॉन्सेप्ट तो. बट डीप इनसायड देर इज नो एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड. भितरल्यान देवाचो अनुभव थंयसर ना. ह्या फुडें मीस तुजें खरेंपणी नोसोणी जातलें जाल्यार हे मागण्यांचेर ध्यान दी, मन दी. हें पातक हांव पातकी म्हणटाना मातशें बरें करून तें म्हूण, उडास करून म्हूण. ताका लागून एके फावटी आमी उगी रावत, मातशें उगी रावत आनी तुमचो नियाळ करात म्हणटात. कित्याक तुजें बोगसणें जालें, तुजें एका भाव भयणा मदें बोगसणें जालें, मागीर तूं नितळ जाताय. When you are angry with someone, when you are hating someone, you have jealousy with someone, unforgiveness, बोगसणें ना एकामेकाचें, तूं दुसऱ्याची जेलसी घेवन बसलाय, जायते तरांचे भितर हेट्रेड आसा, वायट आसा. कसो देव हाजीर जातलो तुका? हें सगळें वायट घेवन देव कसो हाजीर जातलो? आमी पातकी आमी जाणो तरी आसता. ताकाच लागून दर एक मिसाक हें हांव पातकी म्हणून आमकां दिलां. कित्याक तयारी कर.
दिला हो घातला भाग. इतलेंच न्हय मोगेच्या बाबडीन, आमी जायते पावटी मिसाच्या बलिदानान एक भाग आसा, आमी जेजूची शांती दिता. हो भाग एके भाशेन पेखणुचो भाग मिसाच्या बलिदानान. वेन वी share our peace with each other, that moment the real healing of body and soul takes place. A healing part ह्या टायमार हो पेखवणेचो भाग पेखवणी जाता. कित्याक त्या वेळार शांती जेजूची येवप म्हणजे कितें, मनीस जेन्ना कांयच नास मनशाची मनीस जेन्ना शांत आसा, जेन्ना त्या मनशाच्या जिवितान कांय वायट ना, म्हणजे टेन्शन्स ना, दुयेंस ना, तेन्ना मनशाक शांती आसता जिवितान. आनी ही शांती जेजू तुका दिता ह्या वेळार. ह्या जेजूची शांती म्हणून आमी पाद्री तुमकां दिता. ती तुमचे सोवें येता. कोणाची शांती? जेजूची. म्हणजे तूं शांत जावप. पेखोवणी तुजी आयली थंयसर, हिलींग तुजें आयलें. आनी मागीर एकामेकाक दियात म्हणटात, दोळे धांपतात आनी दितात एकामेकाक. दोळे धांपप आनी चूक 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 करून दिवप. हांव नको, कोणाक दिता दोळे धांपून. आनी जायते पावटी वण्टी चडशीं बसलोले आसात, काडटात आनी वण्टीक दितात. नियाळात. एका कुटुंबांत हांव वळखतालो. आवय बापूय दोग भुरगीं. भुरगें धाकटें भुरगें आसलें तें दोतोनीक आसतालें म्हणून भुरग्यां मदें तें बसतालें. तांचो पूत व्हडलो आसलो तो कोयरा चडशीं बसतालो आनी आवय बापूय मदें बसतालीं. शांतीच्या वेळार एकामेकाक सायडीन कोण आसा तांकां तांणी शांती दितालीं. ताचे उपरांत घोव बायलां आपणाक एकामेकाक शांती दितालीं. दोगांय भुरगीं ज्या सुवातेर बसल्यात त्या सुवातेर फाटल्यान वळून जी माय आनी पाय पळय आसा तांकां पळयतालीं आनी तांकां शांती दितालीं. संबंद बांदता शांती, एकवट बांदता, मोग बांदता थंयसर. दुस्मान काय सोंपता थंयसर ही शांती वरवीं. तुजो दुस्मान फाटल्यान बसलाय, वळोन पळय ताका, जेजूची शांती तुका दिता. हिलींग येवपाकूच जाय. आख्या संवसारभर धांवतात, हिलिंगाक धांवतात. मिसाच्या बलिदानांत जाता हिलींग, कोणाच्याच तकल्यांत ना. बोगसणें दी, तुजें हिलींग जालें. कसलें मीस आमचें? तेच दुस्मान काय आनी वयल्यान मिसाक येतात. तीच वायट चिंतना वयल्यान मिसाक येतात. आनी हे मीस आमचे युक्रिस्ट इज अ रेकन्सिलेशन सॅक्रिफायस, म्हणजे बोगसण्याचें बलिदान आमचें जणेकल्याचें. हो एक विशय घालूंक मेळना दिसनासलें. हातूंतल्यान एकामेकाचें बोगसणें जावंक जाय. आमचें बोगसणें जावंक जाय एकामेकाचें. तेन्नाच तुज्यान एकामेकाक शांती दिवंक जातली आनी तेन्ना तुजी पेखोवणी जाता. नाजाल्यार ह्या मिसाच्या बलिदानाक कसलोच अर्थ ना. आमचेर वायटूच देंवन येतलें आमी शिकून घेना जाल्यार. आनी मागीर मोगाच्या बाबडीनो आमी मीस सोंपयता, घरा वेता. घरा गेलीं, आयिल्लीं तशीच परत गेलीं. तेंच मन, तसलेच आवडे, तसलीच चिंतना, कांयच वेगळें जावंक ना, चेंजीस जावंक ना. आयल्यात तशीच परत गेल्यात. तसलें जिवीत परत जियेतलीं आनी मागीर फाल्यां परत येतलीं. केलें कितें? निर्फळ हें मीस जालें, युजलेस. एक बरोवणार अशें म्हणटालो, after receiving communion, if you do not go and help and reach out to the needy, then Eucharist is useless to you. म्हणजे कुमन्याक घेवन तूं दुसऱ्याचें बरें चिंतिनाय आनी दुसऱ्याच्या गरजाक तूं पावनाय जाल्यार हें मिसाक कसलो वॅल्यू ना. तुज्या नदरेन मिसाक वॅल्यू जो आसा तो आमच्यांनी केन्नाच नियाळ करूंक जावचो ना. पूण तुजे नदरेन ह्या मिसाक तुवें वॅल्यू दिवंक ना. कित्याक कुमन्याक घेवन पासून तुजें जिवीत बदलोंक ना, ना म्हूण तूं दुसऱ्याच्या जिवितान बरेपणां हाडिना. तेन्ना तुका ह्या मिसाची तुवें ह्या मिसाच्या बलिदानाक कसलोच वॅल्यू दिवंक ना. तुवें हें मीस निर्फळ करून सोडला. तुवें हें मीस युजलेस वतलेस करून सोडला. कित्याक?
तुवें कुमन्याक घेवन तुवें जायत्यो वस्तू बऱ्यो वस्तू करूंक जाय आसल्यो त्यो तुवें करूंक ना. मादर तेरेसा अशें म्हणटालें, as soon as we receive Jesus in the Holy Communion, let us go in haste to give him to our sisters, to the poor, sick, to the dying, to the lepers, to the unwanted and unloved. By this we make Jesus present into the world today. म्हणजे कितें मादर तेरेसा म्हणटा, कुमन्या तुवें घेतलो कितें धांवड वच, धांवोन वच, रन इन हेस्ट, धांवोन वच. पळय आतां उतरां मादर तेरेसाची. कुमन्याक गेल्या उपरांत तूं धांवन वच, खंय वच, तुज्या भावा सोरशी वच, तुज्या भयणी सोरशी वच. तो व्हरताचो ते सीख म्हणजे मादर तेरेसा आपल्या सिस्टरींक, आपल्या माद्रींक ती म्हणटाली, कित्याक तेच्या घरांनी जायते हे लोक पिडेस्त लोक आसले, जे दुयेंत आसात तांचे लागीं वच, जे कोण मोत्तात तांचे लागीं वच, कोण गरीब आसात तांचे लागीं वच, जी कड जाल्या तांचे लागीं वच, जांकां कोण मोग करपाचो ना तांचे लागीं वच, जांचो कोणूच ना संवसारांत एकमुळे पडलेले आसात तांचे सोबे वच. आनी हाजे वरवीं तूं दाखयताय ह्या कोरण्या वरवीं जेसू संवसारांत हाजीर. आनी एकटो असो म्हणटालो, Christian who take part in the sacrament of the Eucharist learns to become a promoter of communion, peace and solidarity in every situation. जो मनीस कुमन्यांत भाग घेता, मिसांत भाग घेता, तोखूय शांती, एकवट आनी एकामेका सगळ्यांत ती सॉलिडारिटी, एकवट बांदून हाडपाचो मनीस जाता. तो कुमन्याक घेतल्या उपरांत तूं शांतीचो मनीस जाता, तो नितीचो मनीस जाता, तूं समाजांत एकवट बांदून हाडपाचो तूं मनीस जाता. जातात तुमी कुमन्याक घेतल्या उपरांत मनीस जातात, शांतीचे मनीस जातात, समाजांत घराब्यांत शेजऱ्यां मदें एकवट बांदून हाडपाचो मनीस तुमी जातात, दुसऱ्याचे गरजान पावपाचे. देव स्वर्ग सांडून मनशां मदें आयलो, त्या देवाक तुमी घेतात तेन्ना आमची स्वर्ग उक्तो जालो तेच भाशेन आमची काळजां उक्तीं जावंक जाय दुसऱ्यांक. म्हाका भाव भयणीनो, नियाळ करात मिसाच्या बलिदानाचेर, नियाळ करून जियात, नाजाल्यार आमी एक रिच्युअल कशी पाळटा ते मीस आमचे युजलेस जाता, वतलेस जाता, ते पिड्यार जाता. व्हडले भाग्यवंत सांत कशें जिवपाची गरज ना. सिंपल थिंग, तुजी भक्ती, तुजी तयारी कर, तयारी कर आनी ये. एक 2-3 मिनटां आदींच मिसाक ये तयारी कर, तुजी उगडास कर तुज्या पातकांचो. दुखयला कोणा तुवें, कोणें तुका दुखयला, दी बोगसणें घे बोगसणें उडास कर. माग तांचे पासत जायना म्हणलें वचना. आयज जायतो लोक क्रिस्तांव आमचोच लोक बोगसणें दिवंक जायना म्हणून सांगतात. कितें जायना? तुका देवाची वळख ना, तुका मिसाच्या बलिदानाची वळख ना, कुमन्या जो घेता ताची तुका वळख ना. जेजू खावून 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 आमी देवाच्या भुरग्याच्या आमी आमचे करून घेवया आनी स्वर्गिराच्या ताकाच एक दीस रूप बगूंक आमी आमकां देवाची कृपा बळ मागुया.